Top 10 brought to you by International Institute of Hotel Management, Nuvem, Goa. Admissions open. मुख्यमंत्र्याचे मध्यस्थी उपरांत दोतोरांचो इशू मिटलो. 7 मागण्यो मान्य. जीएमसीत फोटो आनी व्हिडिओग्राफी बंद. व्हीआयपी कल्चराक ब्रेक. पुलीस बंदोबस्त वाडोवपाचें उतर. मोदी सरकाराचे फाटल्या 11 वर्सात भ्रष्टाचाराचो एकूय दाग ना. प्रधानमंत्र्यान देश अमृत काळात व्हेलो. मुख्यमंत्री म्हणटा गोंयचो वानरमारो समाज मुख्य प्रवाहात. एफडीएन केळी पिकोवपाचे भट्टेर मारिल्ले सील मालकान मोडले. केळी पणजे धाडून विकली. विकिल्ली केळी एफडीएन केली रिकवर. एफडीएन दोगांकूय घेतले ताब्यात. पुलिसेंचे सुवादीन. गोंयांत पर्यटन देवंक दरेक खातें जबाबदार, फक्त टॅक्सीवाल्यांक टार्गेट करचें न्ही. मायकल उलयलो. गोंयांत भायलो टॅक्सी एग्रीगेटर हाडूंक विरोध. अँटी नार्कोटिक सेलान 2 कोटी 59 लाखाचे ड्रग्ज जप्त करून तिगांक हरमला केली अटक. तिगूय स्विडीश विजा सोंपून गोंयांत रावताले ड्रग्ज पेडलर. जीएमसीतलो व्हायरल व्हिडिओ मिडियान न्ही, भलायकी मंत्र्याच्या टिमीन शूट केला. गुजान केले स्पश्ट. दिवचले सीएचसीत पत्रकारांक नो एंट्री म्हण बोर्ड बोवाळा उपरांत काडलो. एआय बेस्ड पुलिसिंग टुल्साक लागून सायबर क्रायम कंट्रोल जातली. डिजिटल देखरेख दवरतले. मुख्यमंत्र्यान हेडक्वॉर्टर्सात लायले 2 एआय बेस्ड पुलिसिंग टूल्स चालीक. कोविडाचे दुयेंती देशभरात वाडटात. एकूण आंकडो तेंकलो 7,000 70 सोंपले. 24 वरांत 4 गेले. केरळात 3,000 दुयेंती. बंगळुरात आरसीबी रॅलीत चेंगराचेंगरी वेल्यान सिद्धा सरकारात अरिश्ट. उपमुख्यमंत्री डीकेशी आनी परमेश्वरा आड प्रकरण हायकमांडा कडेन. मंत्रिमंडळांतल्यान काडूंक हालचाली. ऑपरेशन सिंदुरा विशीं खासा संसदीय अधिवेशनाची गरज ना. शरद पवाराचो मोदी सरकाराच्या भुमिकेक तेंको. संवेदनशील प्रश्नांचेर खंय संसदेत चर्चा करिनात.